O padri mutta. Deon sar catolic anga natta. Ani kitu bashenchi. Zaite bashencho. Gushti gion. Kitkon deon sar natta te sogle sangila. Adam ebe ko deon sarana kitkon arli. देवसार म्हणपाक लागलो तुमी देवा भाशेन जातली आदम आनी हांव देवा भाशेन आसली आसलोली सगळें आयते आसलोलें काण जेवपाचें उलयत तें जातालें आनी आतां देवसार कातोलिकांक कितको नाडटा 2023 जेजू येयले उपरांत आनी तेजे पयलीं म्हणटा आनीक 4.5 वर्सां कितें आहाय संवसाराचें तर आतां हीं सगळीं 6-7 वर्स तर धोल जाल्यार 6,000 वर्स तर संवसारां धोल जाल्यार रे देंवचार आजून कातोलिकांक कितको नाडटा पवित्रत्व आसतलें देखून आमगेले गोंयकार पाद्री हें सांगताय कातोलिकांक वो कातोलिकांक येशाची मोरो सोडटाय देवसरान सांगो ना आतां विवेक तुमी देवा परस ओड जातली म्हणून तुमी देवा भाशीन जातली म्हण तेणे तर आज आमकां जेजून पोत्तून देवा भाशेन केलें जेजून म्हणला तुमी म्हज्या परस व्हडल्यो मिलाग्र्यो अजापाक ओत्तली तुमी दुसऱ्यांक म्हजे शिस्त कोत्तली जेजून कितकोन शिस्त केले देवान ते भाशेन आमकां तिची पदवी दिलो आहा जेजून देवा भाशेन दुसऱ्यांक जेजू भाशेन दुसऱ्यांक शिस्त करपाक तर आमी देवा परस उणी न्हय आमी संवसारांत देवा भाशेन पूण देवा परस व्हड न्ही आनी देवूय न्ही आमी देवा भाशेन वी आर लायक गॉड तर हे कातोलिकांक कित्याक कोणना मनशी आमी कातोलिकांक देवा भाशेन म्हणून स्वर्गीच्या बापान आमकां हो अधिकार दिला पोत्तून जेजूच्या उदेशी बायबलाचे मारून सुय लायकनस रायचसनस ही उतरां म्हळ्यार मनीस देवा भाशेन तर कातोलीक देवा भाशेन कित्याक जिये नाय गाय स्वर्गीच्या बापान तर आमकां हो अधिकार दिला ह्या देण्यांनी बोल्ल्याय आपल्याचे कृपेन आमकां बोल्ल्याय जाल्यार कृपा आमगेलो संवसारांतलो बाप संवसार म्हणलो तुमगेलो डाडा हो डॅडी ओर पाय म्हणटाय तो संवसारांतलो तुमकां जल्म दिलोलो तो तुमकां कितें शिकयता काय आय चोय कितू कातोलीक भुरग्यांक तियात्रीस केली कांतोरीस केली सिंगींग कॉम्पिटिशनां गायली कॉमेडियन केली चोय कितू भुरग्यांक संवसाराच्या पांयन भुरग्यांक फोंडा उडयली हो जेजून कोणें आमकां अधिकार दिला जेजून देवाची कृपा आमकां दिल्या ती उजार करून आमी जेजूचे परस व्हडली अजापा मिलाग्र्यो करपाक जायो पूण कातोलिकां चिकना भाशेन जियेताय एक तूं कातोलिकां घाटसा हाय देंवचाराक हुकूम घालपाक कुडींतलो भायर सरोन वचान दोऱ्यान पड म्हणोन एक तूं गोंयकार कातोलिकां घाटसा हाय दुयेंसाक फोर्मापाक त्या मनशांतले कुडींतलो भायर सरोन वच म्हणून कसलो रोग आसूं कॅन्सर आसूं किडनी फेलियर आसूं कितें आसूं तर कितें गाटस न्हय कातोलिकांक कित्याक कातोलीक चिकना भाशेन जियेता चिकन
मनशां भाशेन जियेनाय तुमी, मनशां भाशेन तो जेलोलीं जाल्यार ही आयज संवसारांत आमकां कातोलीक मनशांक देव जेजून देवा भाशेन केलें, जेजून आपल्या भाशेन केलें. तर ह्यो पाद्रींगेल्यो फोट्यो, पाद्रींगेले शर्मा, पाद्रींगेले रेतिरां कचऱ्या मारे सुड्याय बंद करय, कार्तेल्यो लाशाय, ह्यो सायबिणीच्यो कार्तेल्यो मेळटा लाशाय भायर मारे. तुमकां तर हिंग युके बिके लासूं जायना, डस्टबिनां मारे. रोजराक वता बेतिना सगळें भायर मारे, लाशाय गोंय आहाय जाल्यार लाशाय भायर मारे. हो सगळो वेस्ट कचरो फकत आमी आमगेलें तोंड उजार करपाक जाय. जेजू सांगिल्लां रोजराक वता बेतिना घालय म्हणून. ये कातोलीक प्रिचींग कोताय ते चोय रिती दिताय ते हाती रोजराक वता बांदताय. हे स्वता हाती सोरोप बांदिल्लो म्हणून चोड इच्छे जायते हांयें एका प्रिचरान चोयले हाती रोजराक वता बांदताय प्रिचींग कोता आसतोणा नाजा हुरी साडटाय. ही सगळीं फकाणां संवसारांतली. आमी फकत मनशांनी आमगेलें तोंड उजार करपाक जाय, ना जाल्यार तुमचें मरण, तुमचेर पेसांवां, तुमचेर शिराप, तुमकां हार्ट एटॅक, तुमकां सगळे भाशेचे वायट नांव काडनासतोणा. तुमी आनी जिवितांत केदना बरें भोगपा नाय, एक ना जाल्यार एक दीस तुमगे दीस चोवपाकूय पडले झेरूल दुबाव नाय तूं. तर हें तर तुमकां वाटावपा जाय जाल्यार आज मुगेले युट्यूब चॅनलाचे वसाय बेगीन, आनी रावं नाकाय फाल्यां रावं नाकाय घोडे टाटाचे पळय आज तुमगे घरांत कोण मरप वाटाय सगळो दोर एक मेंबर घरांतलो मुगे युट्यूबाचे वसाय पन्न व्हिडियो घे अडेच वर्सां फुडें हजारा व्हिडियो ते लायव्ह प्रिचिंगाचे बरोवया रिकॉर्ड करया युट्यूब चॅनलाचे घाले आनी हे कोता आसतना पवित्रचो आदार मागाय. आनीक 3 दिसांनी तुमगे जिवितां तुमी अजापा मिलाग्र चोयतली. आनी कोणाक केसले दुयेंस आहाय, केसले कश्ट आहाय तेका फोर्माय डायरेक्ट तुमगे प्रिचिंगा मेळटा तुमकां कोता आसतना आनी तें उजार करूंक लागाय. आनी चोय देंवसार तितकोन पोळ काडटा चुयाय. द डॅवल वील फ्ली फ्रॉम यू, फ्ली म्हळ्यार कितें पोळ काडटा. आमेन.